There were animated protests at Porvorim at the pruning and uprooting of the sacred banyan tree at the place known as Vadakade on Sunday night. The deity Lord Kapreshwar and the shrine too have been removed. Herald Media asked people why were people and devotees not taken into confidence and whether proper procedures were followed to shift the deity. त्यात मैदानात दिल्या सरकारान किती केलं जाणार मरे आपल्या पायाचेर आपणे कुऱ्हाडी मारल्या अशें दिसता. ह्या सरकाराचे पळोवपाक गेले जाल्यार एकूच काम बरें दिसता. हायवे रोड झाडांक काबार देवळांक काबार करता लोकांची घरां काबार करता आणि एकूच तेंचो उदरगत केली म्हणटा. अरे उदरगत कसली एक खापरेश्वर गोंय राखपी खापरेश्वर जो मूळ आज देव महादेवाच्या देवळान सुद्दां वयता जाल्यार पयलीं खापरेश्वर भायर आसता. देव म्हणटा तेका पयलीं फूल पाकळी कितें तें दवर विडो दवर तेका सोरो दवर आणि मागीर तूं आपल्या फुड्यान यो म्हणून. आणि अक्षरशः हे लोक खापरेश्वराकूच उखलता म्हणजे कितें आसा न्हू कितें आपल्या पायाचेर आपूण कुऱ्हाडी मारून घेतले जाले काबार आतां आनी फुडें कांय उरपाचें ना. हे लोकांनी खरें म्हणून जाल्यार तो 5 हेजो खंय खापरेश्वर तो राखणदार गोंय सांबाळलेले लोक हे आमचे तेंच्यांनी गोंय सांबाळलेलें आसा. आज जे गोंयान आमी छाती फुलोवन भोंवता ते ह्या लोकांक ह्या देवांक लागून ह्या राखणदाराक लागून. देवांक आमचे शिगमो येयलो आतां शिगम्याक ह्या हेका पयलीं नाल्ल दवरचो पडटा असल्या राखणदारांक. धनगर समाज म्हण बाकीचे समाजाचे जे लोक आसा व्हडले व्हडले रानांनी हे लोक त्या लोकांक नाल्ल राखण करूंक उलो मारता. असल्या लोकांक तुमी त्या देवांक तुमी काबार करूंक उठले म्हणजे तुमी कोण तर अशें तुमी अशें कोण जाका लागून तुमी आतां इतले राखणकारांक काबार करपाक लागले ते ग्रेट. म्हणजे महाकुंभाक पळय तुमी गेल्ले कितें सौ चुवे खाकर बिल्ली हचको चली अशें म्हणून पळय तुमी गेल्ले सपरिवार कुटुंब हेच ते थंय न्हांवन येयल्या बरोबर परत हांगा पाप करपाक तुमी परत तयार जाले मरे. सोरोप कशे तुमी तयार जाले आणि डसपाक लागले तुमी. खंय गेले ते दल खंय गेले जे सरकारान हाडून सोडल्या फक्त जातीवादी करपाकूच ते दल उरले. खंय गेले ते सवाशिणी बायलो. As far as the translocation is concerned of the banyan tree, this matter was in the High Court of Bombay branch at Goa, and the High Court issued an order that the banyan tree could be translocated. So the question of not following procedure cannot be settled, and that order is further not challenged. Now the second part of the story is whether that murti or the statue that has been, why that had to be touched. That is not in the order. One side of the argument is that while uprooting the banyan tree, that could have been demolished, could have collapsed, and it would have been in a very sad state. So the government decided, the authorities decided that let us do it respectfully by doing the necessary rituals, and that is rituals have happened. There are other talks also, there are some consent terms, what is it, we don't know. But definitely, whether the banyan tree will survive, do not survive is another story. But there is a court order to say that the banyan tree can be translocated. हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर देश रक्षणा खातीर निवडून हाडलेले राजनेता जेन्ना लाचार जाता हपापी जाता आशेखोर जाता तेन्ना ते देवांचेर सुद्दां हात घालपाक भियेना. काल हो प्रकार आमी पर्वरी खापरेश्वराच्या देवळा कडेन पळयलो. ज्या पद्दतीन विटंबना करून खापरेश्वर देवाची मुर्ती राती तेंच्यांनी ब्रह्ममुहूर्ताचेर हालयली. ज्या टायमाचेर हिंदू धर्मान आमी मान्यता आहा आमची की सकाळच्या ब्रह्ममुहूर्तार उठोवन सकाळी पुजा केली जाल्यार देव पावता, त्या टायमाचेर देवाक हेंच्यांनी हालयलो. हेचे इतले मोठे पाप ना आनी ह्या पापाक कसलोच कुंभ ना. कितें ते कवितेन हांवें बरयल्लेलें आसा. आयज हांवें ही कविता बरयल्या. कविता कित्याक बरयल्या तर थोडे लोकांचे जे दोळे धांपले तेंचे दोळे उगडपाक जाय. आयज हे जे राजकारणी आहा हे आमची गोंयची शेतां रानां डोंगर न्हंय बांय झरे आमचे मँग्रुव्ज आमचे पर्यावरण जनवरांक पशु पक्ष्यांक सगळ्यांक काबार करपाक उठले आनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान गोंयचो सत्यानाश करपाक उठले. जागो जा गोंयकारा जागो जा, न्हिदो नाका. फुडल्या पिळगेक हें गोंय जाय,
फुडल्या पिडयेक झाडां जाय, फुडल्या पिडयेक देव जाय, फुडल्या पिडयेक धर्म जाय. हे राजकारणी आमकां हिंदू धर्म शिकोवंक शकना, कित्याक हिंदू धर्म कितें आसता तो हेंकांच खबर ना. सगळ्यान व्हडलो हिंदू धर्म म्हटल्यार पर्यावरण, आनी त्या पर्यावरणाक आमी देव मानतात. वडाच्या झाडाक देव मानतात, पिपळाक आमी देव मानतात, आनी तेच वडाचें झाड, देवाचें झाड काल परवरी हेंच्यांनी काडलें. तो देव खापरेश्वर आहा तो बसल्या पुरो हेंच्या काठार. देवा बोडगेश्वरा तूं पाव, देवा खापरेश्वरा तूं पाव, देवा काणकेश्वरा तूं पाव.